मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायचे दिसुती आमकां जेचे पुनर्जिवंतपणां थंय दुबाव नासतना आमच्या भावार्थांनी बरोवसो जेच्या जिवंतपणां थंय थीर करूंक आमकां उलो दिवन आसा वय व्हडा संतोशान भक्तीन आमी पास्कांचें फेस्त आचरण करून जेजू खरोच मेल्यांतलो जिवन जाला म्हणलें सत आमी परगटला ह्या सताचेर आमची क्रिस्ती जिवीत आनी पयसब आमी बांदून हाडला कितले आमी जेच्या पुनर्जिवंतपण पातयेता तितलें आमचें क्रिस्ती जिवीत आनी पयसबा बडादीक जाता आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें सुरली इगजमता पुनर्जीव जाल्ल्या जेजू स्विकार करून एका मनाची आनी एका काळजाची जावन ती जी येता आपण थंय आसतलें एकामेका ते वांटून घेतात सदां उकरी संभ्रम मुक्ती एकठांय जातात असली जिवंत साक्ष दिवन येन ती सुरली पयसबा बडादीक आनी ती करतात आनी ती वाडयतात आनी आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी पळयलें सांपेद्रू आमकां सांगून आसा सर्गींच्या बापान आपल्या पुता मेल्यांतलो जिवंत करून उठयला आनी आम्हा सर्वांक नवें जिवीत पुनर्जिवंतपणाचें जिवीत आमकां जोडून दवरला म्हणून आमकां कळीत करन आसा आनी आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जिवन जाल्लो जेजू आपोस्तलांक आपलें दर्शन दिता आनी आपणाच्या पुनर्जिवंतपणान थंय तांच्या भावार्थ तो थीर करता ह्या वेळार तो मसनांतलो इतर आपोस्तलांनी जिवन जेजूक आमी पळयलें म्हणून सांगले वेळार तो पातयेलो ना हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळोवंक जाय म्हज्या हातांनी ताका आपडूंक जाय त्या वेळार मात्र हांव सत्वंता म्हूण तो सांगता 8 दिसां उपरांत परत जेजू तांकां दिश्टी पडटा त्या वेळार तोमास आसलो जेजू तोमासा सांगता मुखार ये आनी म्हाका पळय तुजो हात हाड म्हज्या कडवळांत घाल म्हूण ताका सांगता उपरांत तोमास सगळो जेजू मुखार सरपडटा आनी सांगता म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा ह्या उतरा मार्फत तोमास जेचे पुनर्जिवंतपण संपूर्ण रितीन पातयेता वय जेजू ह्या संवसारांत आयिल्लो आनी आमकां बचाव करच्या कुर्सा मरून ताणें आमच्या पथकांचें बोक्षणें आमकां ताणें दिलें आनी आमचें मरण नाश करून पुनर्जीवन जावन ताणें आमकां नवें जिवीत जोडून दवरला ह्या पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजू थंय आमच्या भावार दवरून घेवन आमी आमचें क्रिस्ती जिवीत जियोंक जाय आनी आमी ताचो फाटलाव करूंक जाय वय तोमास आपोस्तलां खातीर नातलो त्या देखून ताच्या जिवितांत दुबाव आयलो केन्ना तो परत मागण्याक आनी सांगाता जमलो जेचें दर्शन ताका मेळ्ळें आनी ताच्या भावार तीर जालो वय थोडे फावटी आमचोय भावार तशेंच जाता आमच्या भावार्थ थोडे फावटी उणोवन जाता केन्ना आमी देवाचें उतर आमी आयकना क्रिस्तांव भाग घेवंक आमी येयना त्या वेळार आमचोय भावार जेजू थंय उणोवन जाता त्या देखून आमी सदां देवाचें उतर आमी आयकूंक जाय सदां क्रिस्तांत आमी भाग घेवंक जाय त्या वेळार आमचो भावार्थ पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजू थंय बरो उरता थीर उरता आनी बडा दीक जाता अशें देवाचें उतर आमी आयकून सदां क्रिस्तांत आमी भाग घेवन पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजू थंय आमच्या भावार्थ आमी घट करूंक जाय थीर करूंक जाय आनी जिवन जेजूक आमी साक्षी जावन जियोंक जाय म्हणलो संदेश आयचे दिसूती आमकां प्रगटून आसा तशेंच आज पयसबा देवीक आकृतीची परब आचरण करन आसा वय ही परब आमकां सांगता की जेजू आमचो मोग करता जेजून आमची पथकां बोक्षला जेजू आमची दया करता वय जेजू ह्या संवसारांत आयल्या देवाचो मोग आनी काकूळट आमकां दिवच्याक जेजून आसा प्रतिरूप सर्गींच्या बापाचें ते देखून देवीक आकृती आमचो मोग आमी वाडोवया तशें सरसे आमी येवया आनी जेचो मोग आनी काकूळट आमच्या जिवितांत आमी जोडून घेवया असलो संदेश आयच्या परबेचो जावन आसा.